इष्टांचो आमचे संगीत देशात रावता का सांभाळता ताचे बागार कोण आसा संपूर्ण प्रीतमो करतलो ताचो सांगात आमकां दिता तो दैवीक मोगाचो ताचे बागार कोण आसा संपूर्ण प्रीतमो करतलो ताचो सांगात आमकां दिता तो दैवीक मोगाचो काकुताची खेदी ओरती मुक्तीचो दर्यो तो वेचीक आत्म्याक पोटलून धरता आपल्याच रक्तान लायता बापा दिता तांकां ओपून कुरपेशेल्या नेटयता आपलेच रक्तमांस तांकां ताचे दैतो एक जाता बापा दिता तांकां ओपून कुरपेशेल्या नेटयता आपलेच रक्तमांस तांकां ताचे दैतो एक जाता मोगाईचा जेजू सातान करतेल्या माता सायबा तुजो पण करता नमस्कार जातो आमचो इश्त्यासना जीण ही जातच कबारी निर्मी आमी भोगून भागी सरकारी जातो आमचो इश्त्यासना जीण ही जातच कबारी निर्मी आमी भोगून भागी सरकारी पवित्र साक्रामेंता खाल जेजू क्रिस्त आमचो सुमी उंड्या रुपार खरोच हाजर आसा ह्या पवित्र आल्तारार आसा हांव ताच्या समकार पडोन दिंबेर करून ताका नमस्कार केदें वर्तें भाग आमा सर्वांचे मोगाचे न्हू आमकां रसल्ल्या आमकां सडवण दिल्ल्या आमकां पवित्र केल्ल्या आमच्या देवाक आमच्याच दोळ्यांनी रूप रूप पळोवचें असलें भाग आमकां क्रिस्तांवांक सोडल्यार हेर कोणाय कितें फावो जावंक ना आज हांव म्हज्या जेजूक पळयोन आसा देखून आसा आपणुचें भाग म्हाका आसा ताका सागचें भाग म्हाका आसा
ताका सेवूंक हांव शकता. एक घडी चिंतून पळया आनी आळकर्न पळया कोणाक असले भाग फावो जाला. दिंबेर आमी आसाव, आमची काळजां आनी मनां उक्तीं आसात, हात आमी जोडून आसाव. कित्याक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा आमचो जेजू क्रिस्त सोडवणदार, देवाचो एकलो सुपूत, पवित्र त्रिंदादीचो दुसरो जण, ताच्या उजीर पडूं हर एक दिंबी. फावो ताका सर्व नमस्कार, महिमा, अर्गां, स्तुती, वैभव. एक घडी मौन सांबाळया मुगाचे न्हू. दोळे आमचे धांपया. जाता जाल्यार आमचो उजवो हात आमच्या काळजाचेर अर्द्याचेर दवरया. म्हज्या उपरांत म्हणा, जेजू म्हज्या सोम्या, अर्गां तुका सोम्या जेजू, अरदान तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वैभव तुजो सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, अरदान तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हात आमचे वयर उबारया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. दोळे आमचे उक्ते करया. परत आमची दिश्ट आमच्या सुम्याचेर आमी कंसोवया. कोणाक दिंबेर रावोंक जाता ताणी दिंबेर रावा, कोणाक जायना दया करून बसात. पळया मोगाचे न्हू, उंड्या रुपार आसच्या आमच्या सुम्या जेजूक. खरोच तो इम्मॅन्युएल, देव आमचे सांगाता. देव म्हज्या काळजांत, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या घरा, म्हज्या कश्टां वेळार, म्हज्या सुख संतोषांत, म्हज्या पिडेशिडेंत, म्हज्या हर एक पंथवानांत जेजू म्हज्या सांगाता. निमाणे जेजू आपल्या शिसांक, धर्मदुतांक सांगून गेल्लो, हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो, तुमकां केदींक सोडून घालिसो ना. पळया मोगाचे न्हू, आज आसा ह्या पवित्र भाग्यवंत संस्कारांत, साक्रामेंतांत जेजू आमच्या सांगाता, आमच्याच दोळ्या मुखार. तो आमकां आयकता, तो आमकां आशेता, तो आमकां ताणेता आनी बुकेता. म्हजी परजा, म्हजो लोक, म्हजें धूव, म्हजो पूत, म्हजी भाव आनी भयणी, म्हजी कुटुंबां. त्रिएक देवाक आराधन करन संगात आमी म्हणया, ए देवा बापा. सगळे आमी उबे रावया. वंदन करू
जीवने आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता येशू ख्रिस्ता तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनाने वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता ये पवित्रत्म्या तू सर्गीच्या सर पडून तुका नमन करता आराधनाने वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनाने वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता Alleluia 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 ताबोर पर्वतार जेजू ख्रिस्त रूपांतर जाल्लो मुखार आसलो पेद्रू आनी दोग सीस तांचे मुखामळी परजळले पर्वतार आसलो मोइजे थंयसर सबार कष्ट दुख मोगाच्या आमच्या जिवितांत आसात सबार अनवरांत आमी सोंपडटा पूण ती आज आमी मेसची नाका तांच स्वामी एक सांगचो नाका स्वाम्याक बगर एक नीव पुरो आमकां जेजू क्रिस्ताचें आराधन करूंक ताका नमन करूंक ताका आराधन दिवंक देखून आमी केदार सांगचें आसा देवाक आराधन दिवंक कारण आसूं नाकात निभा सोदा कारण साहित्य मेळटली दुसोंक नेकार करूंक जेजूक विकृत करूंक पूण एक सेत नीब सोदा कितेंय जावं कितलेय कश्ट आसूं त्या कश्टा मारिफात त्या कश्टांत सांपडलेलो हांव दुखां गळोवन पुणे घाम गळोवन
दिव्य हॉस्पिटलाच्या कटल्यार जावं आमच्या घरच्या त्या कुडांत जावं गुपित आसला जेजूक आनी आज दोळ्या मुखार प्रत्यक्ष जाल्ल्या त्या जेजूक हांव सदांच आराधन करतलो ताची स्तुती हांव करतलो ताका महिमा हांव दितलो कस येत आसतना आमचे जिवीत रावचें नाका थंयसर पूर्ण विराम आमी दिवचो नाका आमच्या जिविताक कश्ट येतले सुख संतोष येतलो पूण आराधना आनी स्तुती निरंतर कश्ट क्षणिक तात्कालिक संतोष क्षणिक आनी तात्कालिक आज सवार आमी कश्टांत आसां पूण निरंतर आमी कश्टांत आसां पूण सांगूंक जायना आज एक वर तो संतोष आमकां भोगता पूण निरंतर तो संतोष ससनाक आसतलो गे म्हणून आमकां कळीत ना पूण आराधना आनी स्तुती जेजूक पाठोवची ती निरंतर ससनाच्या ससनाक जावंक जाय कित्याक जर हांगासर एक वर एक घंटो आमकां जेजूचें आराधन करूंक जायना तर मेल्या उपरांत त्या सर्गा राजांत ससनाच्या देवाक कशें आमी पवित्र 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 म्हणून निरंतर जावंक जावचें एक घंटो खंय एक वर खंय ससाण जिवीत खंय एक घंटो खंय ससाण जिवीत खंय एकाची तयाराय ही जावं दे एक घडी बसया समेस्त आमी बसया दोळे आमचे धांपया आमचे मन आमचे काळीज आमी शांत करया कीर्तनगार निरंतरी देवा बापाची स्तुती करनासलो तशें म्हळ्यार ताच्या जिवितांत केवल फकत संतोषच संतोष म्हणून न्हय कश्टी आसले पूण निमाणे तो देवाक जयकार करता ताची स्तुती तो करता दोळे आमचे धांपले आसात काळजां आनी मन आमची शांत जावनूच आसात उगडास आमी करया आमच्या कश्टांचो उगडास आमी करया आमी अनवरांत संपडातना त्या संदर्भाचो कीर्तनगार म्हणटा देवाक जयकार करा सगळे प्रत्वे ताच्या नांवाचे महिमेक कीर्तना गाया ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कृत्यां देवाक सांगा कितली विचित्र तुजी कृत्यां तुझे व्हड पदवेक लागून तुझे दुस्मान तुझे मुखार सरपडतात सगळी पृथ्वी तुझे आराधन करता तुका कीर्तना गायता तुझ्या मनाक कीर्तना गायता येया आनी देवाची कृत्यां पळया मनशा पासत अद्भुतां ताजी कार्यां वैमोगाचें आमच्या जिवितांत देवान विचित्र कृत्यां केलांत जर तर हांव आनी तूं आज हांगासर आसां कितलेय कश्ट आसल्यार हो एक घंटो वा 2 घंटे बराबर आमी हांगासर आसां तर देवाक आमी वाकणूक आसा कित्याक ताणें आमकां आपोवणें दिलां कितेंय जावं तूं म्हजे लागीं ये म्हजे लागीं राव म्हाका पळय म्हजे लागीं तुजे कश्ट सांग तुमी गुपीत गळिल्लीं दुखां सोम्याक कळीत आसात तुमी गुपीत भोगचे कश्ट सोम्याक कळीत आसात कित्याक सोमी मनशा रुपार संवसाराक आयिल्लो जावन आसा मनशांचे कश्ट कितें म्हणलें ताका कळीत आसा
समेस्त आमी आमच्या काळजांत थावन आमच्या मनांत थावन आमचे सगळे जिवीतस घेवन आमचे कश्ट घेवन आमचे संतोषी घेवन कश्ट मेजीन आसतना पूण अर्गां दिवंक एक नीब सोदून सगळे आमी उबे रावया. अर्गां गीत आमच्या सोम्याक नावाडून आमी गावया. गीत गावन स्तुती करया, गायन आमी करुया. गीत गावन स्तुती करया जेसूच्या नावाची. हालेलुया गावन हरसिया जेसूची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गावन स्तुती करया व्हडल्या तळ्यान मना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया गुरुनाची स्तुती. पात्यांचो मोकळे केल्लो आमचे खातीर तो कुर्सार मेल्लो. म्हाका तावून म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गांवच्याक कायार केलो. म्हाका तावून म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गांवच्याक कायार केलो. गीत गावन स्तुती करया जेसूच्या नावा खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गावन स्तुती करया जेसूच्या नावा खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. ताची गांव आमी कितले मागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. ताची गांव आमी कितले मागी सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. गीत गावन स्तुती करया जेसूच्या नावा खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया गाऊया गाऊया
हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. हात आमचे वयर उबारया. गीत गाऊन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करया येशूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. देवाचें उतार आयकूंक आमकां समी तयार करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू व्हावूंक सुलभ, म्हजें वजें हळू. कित्याक म्हजें जू व्हावूंक सुलभ, म्हजें वजें हळू. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. दया करून बसात. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाक अर्गां दिवंक एक नीब सोदा कारणां सोदिनाकांत म्हूण सांगलें. कित्याक देव समजाता, देव आयकता. जेजू क्रिस्त आमचो सुमी एक गुर्त मात्र न्हय, निजायकी ह्या पवित्र सक्रामेंता खाल तो हजर आसा. संवसाराच्या विविध जाग्यांनी अजापां जाल्लीं आमी पळयता. थोड्या उंड्या थावन रगत व्हांवून आयलां. कित्याक पयसवेचें केरळांतच पोरस वातिकनान परगट उसारलेलें आसा. थंयसर ह्याच उंड्यार जेजूचें रुपणें खंचल्लें. तें नीज म्हूण परगट जालां. वयत एक आजाप. परत परत 2000 वर्सांनी जेजू सांगूनच आसा, हांव आसा हांगाच, येया म्हजे लागीं. कश्टांतल्यानो वजन ववयतल्यानो. 12 वर्सां आदीं थंयसर विलक्कनूर म्हणल्यार केरळा गांवांत अशेंच आराधन स्तुती वा मीस कितें जावन आसलें. त्या उंड्याचेर तें रुपणें खंसून येता आसतना थंय आसल्या लोकांची बोगणां कितें जावंक पुरो. हर एक मीस जावन आसा काल्वारीचो एका रितीचो गुर्त. परत परत हांव आनी तूं काल्वारीर आसांव. थंयसर याजक उंड्याक आनी वायनाक कालसीक वयर उखलता आसतना हांव खुर्साच्या मुळांत आसा. जेजूक पळयोवन आसा. ताचें रगत गळोवनूच आसा. हर एका गायांत हांव तें गळोवनूच आसा. निमाणें अकरेसो थेंबो पर्यांत तें गळोवन वेता. थंयसर गुड्यार काल्वार पर्वतार तें व्हारोवन वाळोवन वेता. आज हांगासर जेजू क्रिस्त आसा. आमकां पळयोवन आसा. सांगून आसा परत परत, हांव जाणा तुजें जू, हांव जाणा तुजे कश्ट. तुज्या खांद्यार आसलो खुरीस हांव जाणा. कित्याक
त्या दीस हांवें तुजे पासत खुरीस वयल्लो, खांदो म्हजोय दुखतलो, पेंकाट म्हजेंय दुखतले, पांयांचे गांठी म्हजेय दुखतले, म्हजी थाळतां झरिल्लीं, 3 फावटी पडल्लो म्हणून आमी आयकता, पूण जेजू 12 फावटी पडल्लो खुर्सा पंदा. रावलो गी परत तो उठलो, परत तो घेता तो खुरीस चलता ती वयर मेटांक हाडन. तो रावूंक ना. खंय पुणी तो रावलो जाल्यार आज तुवें आनी हांवें हांगासर आराधन करचें व्यर्थ जाता आसलें. ताच्यान तो खुरीस वोवंक जालो. आमच्या खातीर निमाण तो खुर्सार मेलो. आमकां तो उंड्या रुपार आज मुखार दिसता. त्या कारणा पासून आमी हांगासर आयिल्ले. घोर्त जाल्लो जाल्यार तुमी तुमच्या घरांत बसून देवाक आराधन करीत आसले. देवाक पळयोवंकच म्हणून, ह्या उंड्या रुपार आसच्या जेजू क्रिस्ताक पळयोवंक म्हणूनच तुमी आयल्यात. एक व्यक्ती हर एका दिसा सकाळीं ताच्या कामाक वता आसतना इगर्जे बागलाक येवन वतलो खंय. थंयसर इगर्जे भितर रिकतलो खंय. अशेंच ताबर्नाकल आसलें. त्या ताबर्नाकलाक पळोवन रावतलो. निट्टू उबो रावन रावतलो. एक 5-10 मिनटां रावतलो थंयसर आनी वेतलो खंय. कितेंच उसार नासलेलो, कितेंच मागणें करिनासलो, अशेंच हात जोडनासलेलो. अशेंच हात सकला दवरून ताबर्नाकलाक तो पळयतलो खंय आनी वेतलो हर एका दीस. हें पळयल्लो त्या इगर्जेचो विगार बाप एक दीस त्या मानेस्ताक भेटता आनी विचारता, तूं हर एका दिसा हांगासर येताय, त्या ताबर्नाकलांत आसल्या जेजूक तूं पळयताय, कितेंच तूं म्हणिनाय, दिंबेरी तूं पडनाय, हात हितून जोडिनाय, बसोंक हितून बसनाय, पूण एक दीस हितून सुकयनाय. तुजी बोगणां कितें करनासय. तो मानेस्त म्हणटा, ताबर्नाकलांत जेजू आसा वय, ताच्या वयर थंय एक खुरीस आसा. हांव हर एका दिसा कुर्सयल्ल्या जेजूक पळयता. मनांत एका रेसो संतोश जाता. ह्या संवसारांत म्हज्यान की चड कश्ट जातलो हळय थंय आसा. ह्या संवसारांत म्हज्यान की चड कश्ट जातलो थंय आसा. म्हजे कश्ट कितेंच ना. देवाक अर्गां त्या खुर्सार हांव ना. देवाक अर्गां त्या खुर्सार हांव ना. देवाक अर्गां ते 3 खिळे म्हज्या कुडीक तोपूंक नात. देवाक अर्गां म्हजे हात पिंजूंक नात. देवाक अर्गां म्हाका सरसरी कोणेंय मारूंक ना, जरबांद मारूंक ना. देवाक अर्गां हांव विणगो ना. देवाक अर्गां ताणें गळयल्लींतलीं दुखां त्या गेत्समनी मोळ्यांत हांवें म्हज्या कुडांत गळयल्लीं नात. देखून हांव ताका पळयतां आनी हांव वेतां. कित्याक ताका पळयल्ल्या वरवीं म्हजे कश्ट, म्हजें झू, म्हजो खुरीस हळू जाता. क्रिस्तांव धर्मांत तुका खुरीस ना म्हूण सांगिना कोण जाल्यार. जेजूच सांगिना, या कोण प्रसंगदारी सांगिना. हेर धर्मांत सांगतात आसूंक पुरो, ನೀವು ಬನ್ನಿ ಇಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಪೂಜೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಕಷ್ಟಗಳು ಪರಿಹಾರವಾಗುತ್ತೆ म्हणून. पूण आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त पळया, घे तुजो खुरीस आनी म्हजो पाटलाव कर. कसलो देव हो? हांव म्हजे कश्ट तांचो परिहार जोडूंक हांगासर आयलां. पूण जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसात, घे तुजो खुरीस आनी म्हजो पाटलाव कर. म्हणजे अर्थ कितें? कितेंच फट क्रिस्तांव धर्म वा जेजू क्रिस्त तुका सांगिना. कित्याक जिवितांत कश्ट सुखानांत, तो ग्रेस्त जावं तो दुबळो जावं, तो ल्हान भुरगो जावं वा मानेस्त व्हड मालगडो जावं, कश्ट आसतातच. पूण ह्या कश्टा मारिफात, ह्या कश्टा मदें त्या खुर्सा पंदा पडटाना तूं परत उरतय गी. कित्याक तुजो सोमी उठला आनी तो कालवार परत सडत गेला. तूं उरतय गी म्हणलें सवाल. ससाय
मजत कुमोक कुरपा सोमी दिता सिरेनाचो सिमाओ सोम्याचो तो कुरीस घेता ताच्यान तो कुरीस जाता कित्याक ताच्या बगलेनच सोम्या आसलो आमच्या बगलेनी सोम्या आसा हें आमी पयलें पातयोंक जायजे तेन्ना मात्र तें जू व्हावोंक आमकां हाळू जाता आमी गळिल्लीं दुखां ताका एक अर्थ मेळटा नातल्यार सगळें व्यर्थ मोगाचें न्हू एक अर्थ जावंक जाय एक अर्थ आमकां मेळोंक जाय कश्ट सोसूंक अर्थ नासतना कश्ट सोंसल्यार सगळें व्यर्थ सगळें वेस्ट हांव म्हज्या सोम्याच्या कश्टांत भागीदार जाता म्हणलो एक अर्थ सां पावल दिता सर सांता भक्त तशेंच चिंतून आसले वय म्हाका कश्ट आयलात वय म्हाका पिडा आयलात म्हजे कश्ट जेजू बराबर जशें जेजून कश्ट सोंसले तशें हांवें सोंसतां ताणें जेजूक नेगार करूंक ना विकृत करूंक ना दुरसोंक नात सोंसणीकाय सांबाळली 3 खिळे खुर्साचे आज तुमकांय हांव सांगता पयलो खिळो सोंसणीकाय दुसरो खिळो मोग तिसरो खिळो समर्पण वा सॅक्रिफीस हे 3 आसल्यार मात्र तुज्यांनी कश्ट सोसूंक जातात सोंसणीकाय मोग आनी सॅक्रिफीस वा समर्पण ह्या 3 खिळ्यांनी आमचें जिवीत आसूंक जाय मोग भरपूर आसूंक जाय देवा थंय आनी पेल्या थंय सॅक्रिफीस भरपूर आसूंक जाय देवाकच सगळें समर्पीत जावचें आनी हेरां खातीर आमी वावुरचें अशेंच सोंसणीकाय मोग आनी सॅक्रिफीस आमी पाळटा आसतना सोंसणीकाय गरजेची हे 3 आसल्यार आमकांय आमचें जू हाळू जाता जेजूच्या फाटल्यान वसूंक जाता आमचो कुरीस घेवन हात आमी जोडया दोळे आमचे धांपया उगडास आमी करया ते सर्व संदर्भांचो तुमी आज तेसावां घेवन आयलात मागणी घेवन आयलात प्रार्थना तुमची आसात आज जेजू मुखार ती तुमची प्रार्थना तेसावां विणवण्यो तुमी दवरता आसतना निजाळकी जेजू तें स्विकार करता निजाळकी जेजू ती तुमचें जू हाळू करता तुमकां एक नवो अर्थ दिता कश्ट सोसूंक सुखांत संतोषांत आसतना आराधन करूंक इगडी उबे रावया मोगाचेनो हात आमी जोडया दिश्ट आमी पवित्र साक्रामेंतांत आसता जेजू थंय कसोवया तुमची जबाब जावं हांव तुका समर्पिता हांव तुका समर्पिता म्हजें जिवीत सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजे कश्ट सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजे कुटाम सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजो वाडो सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी फिरगज सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजो विगार सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी पवित्र सभा सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी संबंधिका सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी बायल सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजो घोव सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी भुरगीं सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजें शिकाप सोम्या हांव तुका समर्पिता म्हजो वावर सोम्या हांव तुका समर्पिता हांवें गळयल्लो घाम सोम्या हांव तुका समर्पिता गळयल्लीं तीं दुखां सोम्या हांव तुका समर्पिता रडले ते दीस सोम्या हांव तुका समर्पिता दिंब्येर पडले ती घडितां सोम्या हांव तुका
तुका समर्पिता मागल्ले मेळोंक सना म्हणून दुर्साल्ले दीस सुम्या हांव तुका समर्पिता हांवें फुरफुरलेले ती गडितां सुम्या हांव तुका समर्पिता पातयणी उणे जाल्ले ते संदर्भ सुम्या हांव तुका समर्पिता दुबाव उपजाल्ले ते संदर्भ सुम्या हांव तुका समर्पिता मागणे करूंक मोनस जायना म्हणले संदर्भ सुम्या हांव तुका समर्पिता शेळिल्ले म्हजें काळीज सुम्या हांव तुका समर्पिता थंड जाल्लें म्हजें मन सुम्या हांव तुका समर्पिता बेळशेल्लें म्हजें जिवीत सुम्या हांव तुका समर्पिता कश्ट म्हणून पुरपुरलेले दीस सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी पिडा सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजें संतोष सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजें समाधान सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजी शांती सुम्या हांव तुका समर्पिता सगळेंच सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजें सर्वस्व सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजे हर एक राटावळी सुम्या हांव तुका समर्पिता म्हजे हर एक चटवटिक्यो सुम्या हांव तुका समर्पिता हांवें करचीं कामां सुम्या हांव तुका समर्पिता हांवें उलोवचीं उतरां सुम्या हांव तुका समर्पिता जेजूक सगळ्यांच समर्पण आमी करुया गायना मुखांतर जेजूक वाखणया सगळोच जेजू तुका समर्पिता Soglo Jesu समर्पिता तुझे सर्वा उपसिता सदा स्मोकन ताचे पातील ताचे स्तय हांव जियेता सर्वस्वा दिता सर्वस्वा दिता सगळोच म्हाका सोडवणारा समर्पिता सर्वस्वा दिता सर्वस्वा दिता Solo Gesù समर्पिता ताच्या पायां सरपटा लौकिक कुशालाय सरसांता कांडे सोम्या मागाता सर्वस्वा दिता सर्वस्वा दिता सगळंच म्हाका सोडवणारा समर्पिता सर्वस्वा दिता सर्वस्वा दिता सगळंच म्हाका सोडवणारा समर्पिता सगळो जेजू समर्पिता सोम्या म्हाका दिता मोगान सक्तेन म्हाका तुंबर आशीर्वाद मोजेर दवरो सर्वस्वा दिता सर्वस्वा दिता सगळंच म्हाका सोडवणारा समर्पिता सर्वस्वा दिता सर्वस्वा
मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी आमच्या संवसारांत आमच्या देशांत जाल्ली घडीतां आमी उगडास करया. हेरां पासून मागचें एक वर्तें देणें जावन आसा. आमच्याच खातीर मागून आमी स्वार्थी जावचें नाका. हेरां पासून आमी मागया जशें जेजून आमचे पासून आपल्या धर्मदुतां पासून सिसां पासून देवा लागीं मागल्लें. सांता भक्त कशें हेरां पासून ती मागून आसली. आमी हेरां पासून मागया. विशेष रितीन उगडासा हाडया. जर तर हांगासर ह्या जमयांत कोण पिडेंत कश्टून आसात, कोणाची संबंदीकां वा कुटुंबादारां हॉस्पिटलाच्या कटल्यार वळवळून आसात, कोण एक बरो वावर म्हणजे काम सोदून आसात, परगांवांक वचूंक विजा सोदून आसात, कुटुंबादारां मदीं अनबंद जाला आसूंक पुरो परत राजी संधान जावंक मागून आसात, तांचोय उगडास आमी करया. कितें जाता म्हूण कळना, मतीक समाधान ना, एकार्दीची भिरांत भोगता म्हूण कोण हांगासर आयलांत, तांचोय आमी उगडास काडया. म्हजो पूत म्हजी धूव वायट वाटेक सांपडला, परत ती बऱ्या वाटेक येवंक, देव भिरांतीचें भुरगें तें जावंक मागोन आसात, तांचे पासून आमी मागया. काजारी जोडें तांच्या काजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत फूट जाला. काजारी जिवीत मोडच्या अंतार पावलां, पूण आज जेजू मुखार ती आयलांत. कोणाचेर हांवें राग दवरला, बोगसूंक साथ दिसना म्हूण जाता, तसलें आसात जाल्यार तांच्या पासून आमी मागया. प्रत्येक रितीन उडास आमी काडया. गेल्या त्या हप्त्यांत त्या विमान दुरंतांत अवघडांत अंतरलेल्या त्या सर्व लोकां पासून पळयणाऱ्यां पासून देव तांकां सासणीक विशय फावो करून दी. मागया तांच्या कुटुंबा पासून परत तांकां तांचो कुटुंबाचो सांदो पाठी मेळना वय, पूण देव तांकां बुजवून फावो करून दी. इराण आनी इस्रायल देश राष्ट्र झुजून आसात. रशिया आनी युक्रेन आजून पर्यंत अनबंद तांचे मदें चलून आसा. आमचोच भारत देश आनी आमच्या बगलेनाचो पाकिस्तान आमच्या मदें अनबंद चलूनच आसा. असले अनबंद झूज ताचें वातावरण उणें जावंक जेजू क्रिस्त शांतीचो कुंवर जावन आसा. परत आमच्या मदें ह्या राष्ट्रा मदें लोकां मदें शांती प्रसार करून दी म्हूण मागया. दिंबी आमी मोडया. मोगाचे न्हू निमाण्या आशिर्वादाक आमी तयार जावया. Servon vecha, ascut vil
जशें बोलदिव्या जशें बापा तशेंच पुताक उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सजना सजना एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्याच पिता समासमी नावार्ता प्रार्थया ये देवा विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेतय आनी राज करतय ससनाच्या ससना पापासमोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्ती आनी माना उतार ते आयकोन आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना येया गावया सर्व एकाच ताळ्या उल्हासून प्रियेक देवा गीतां गायन आनी अर्घां दिवया ताणें केल्ल्या सरकारा येया गावया सर्व एकाच ताळ्या उल्हासून प्रियेक देवा गीतां गायन आनी अर्घां दिवया ताणें केल्ल्या सरकारा बापू पवित्रात्म्याच्या एकारा घडला परम संस्कार पातकां आमची वळखून जावया आमी तयार दैवीक सर्गी जेवणाक येया गावया सर्व एकाच ताळ्या उल्हासून प्रियेक देवा गीतां गायन आनी अर्घां दिवया ताणें केल्ल्या सरकारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग
आनी पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्गार तुमी दिर्वी पुंजयात. संवसारांत न्हय, कित्याक थंयसर कलंब मांडटा. म्हणची जावन आसात आयची उतरां जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त मनांत. संवसार क्षणीक तात्कालीक मात्र थोडस तेंपा खातीर थोडस वर्सां खातीर मात्र आमी हांगासर आसांव. पूण सबारपटी जियेत आसतना ಎಂತ ಸಸ್ನಿಕ್ म्हणल्या रितीन आमी जियेतांव. ಎಂच परमनंट म्हणल्या बरी जियेतांव. आमी उलोवची ती उतरां जावंक पुरो, आमची ती जोड जावंक पुरो, आमची ती आस्त बदीक जावंक पुरो, आमचो तो अहंकार जावंक पुरो. एका रितीन उतरान सांगिनातल्या री इनडायरेक्ट म्हणटा हांव, आनी एका रितीन येंच परमनंट हांवच देव हांगा म्हणून. पूण हांगासर कांय सुराना ही आमची कूड समेत मातयेकच फाटी वेता. तशें आसता जेजू क्रिस्त म्हणटा थंयसर दिरवी पुंजया. म्हणजे हांगासर तुमी बरीं कामां करतात जाल्यार एका रितीन सर्गार इन्वेस्टमेंट केल्ल्या बरी. मोगाचें न्हू, संवसारी आमचें जिवीत जिवन आसतना जर तर आमी येंच सासणीक म्हणलेल्या अहंकारान आमी जियेतांव जाल्यार त्या संदर्भांचो आमी उगडास करया. हें पवित्र मिसाचें बलिदान नितळ काळजान नितळ मनान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया, तयार करया. मौन सांबाळया, पातकांची दूख आमी धरया. एकवटी आमी म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सांगून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बगेन सदां समखार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. Krista kakulut कर, Krista kakulut कर, Somiya kakulut कर, Somiya kakulut कर. प्रार्थया. आमच्या सर गरजां पासत, विणवण्या पासत, प्रार्थना पासत जें कितें आमच्या काळजा मनांत आसा सगळें आमी उगडास काडया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सांज जेवाजाक परजळीत मागण्या आनी दुळबळकायेची जिणी जियोवन तुजे परजेक देखी बरीत जिविता मुखांतर साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. आमी ताच्या पावलांनी चलोवन मागण्याच्या आनी दुबळीकायेच्या स्पिरितान नव्या जिणयेची साल धरूंक फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. साम पावलून कोरिंदरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सबार जण लौकीक संगती विशयान आपली बडाय उलयतात जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाय. पूण कोणी मनीस आपली बडाय सांगूंक फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी
हांव हें म्हणटां, हांवी बाडाई सांगूंक फुडें सरतां. ते हेब्रेवकार, हांवी हेब्रेवकार. ते इज्रायेलकार, हांवी इज्रायेलकार. ते अब्राहमाचे संततेचे, हांवी अब्राहमाचेच संततेचो. ते क्रिस्ताचे सेवक, मतीभ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयतासो दिसता. हांव तांचे प्रास अदीक क्रिस्ताचो सेवक. तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां. तांचे प्रास चड फावटी बंदेन पडलां. लेक नातलेले मार हांवें केल्यात. कितलेशे फावटी मोरोन वाचलां. जुदेवालाकचे 39 मार 5 फावटी हांवें केल्यात. 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारला. 1 फावटी म्हाका फातरायला. 3 फावटी म्हजें तारू फुटलां. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पैनांनी म्हजे वयर आयिल्ले अपाय कितले म्हूण सांगचे. अपाय आवरांचे, अपाय सोरांचे, अपाय म्हज्याच देशी लोकां तावन, अपाय हेर जातींच्या तावन, अपाय शहरांत, अपाय रानामोल्यांत, अपाय दर्यांत, अपाय पातकी भावांतावन वावटी बरीत वावर करून, कितल्योश्यो राती न्हीद कळोन, बुखेन आनी तानेन सबार उपास काडन हांव हिंव तडवून आनी पांघरण नासतना उक्तो पडून हांव जायतो कश्टलां. ह्या आनी हेर कश्टां शिवाय म्हाका आसा दिसपडतो भार, म्हणजे सुमेस्त पवित्र सभांचो हुस्को. कोण तो भाव अस्कत आनी हांव ताचे पासत अस्कत काय बगिना. वा कोण एकल्याक वायट देख मेळत जाल्यार हांव संतोशान लासना, संतापान लासना. हांव म्हजी शिफारस उलयतां जाल्यार म्हजी अस्कत काय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिफारस उलयतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वय कश्टां अनवरांतली सर्वेस्पोर नितिवंतांक निवारता. सर्वय कश्टां अनवरांतले सर्वेस्पोर नितिवंतांक निवारता. सर्वेस्पराक हांव सदांच दीन वाचतलो. ताची वाकन सुती कळनासतना म्हज्या ओंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. सर्वय कश्टां अनवरांतले सर्वेस्पोर नितिवंतांक निवारता. म्हजे सवय मेळोन सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका तळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव हरसिया. सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो. ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सर म्हज्या कश्टां अनवरांतलो म्हाका ताणें निवारलो. श्लोक. सर्वय कश्टां अनवरांतली सर्वेस्पोर नितिवंतांक निवारता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. तांची मुखां मळां लजेन केदींच भावनांत. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. सर्वय कश्टां अनवरांतले सर्वेस्पोर नितिवंतांक निवारता. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. आपूण दुर्बळी म्हूण जणा साती कितली भागी. सर्गींचे राज तांचे. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येशुम्या. त्यावेळी जेजून आपल्या सांक म्हळें, संवसारांत तुमकां दिरवीं पुजयनाकांत हांगा कलंब म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घालून नागयतात. पूण दिरवीं पुंजया सर्गार थंय कलंब मांडना, कीड खायना आनी सोर कन्ना घालून नागयनात. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. दोळो कुडीचो दिवो. तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळें तुजे कुडींत उजवाड आसतलो. पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो. तुजे भितर आसलो उजवाडच काळोख जायत जाल्यार काळोखच कितलो भिरांकूळ जायनाये. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी भोव मोगाळ भुरग्यानो, तुमी तुमची वाहनां गाडयो इगर्जेक तुमच्या फिरगेजेक वा असल्या पुणशेतांक बेंजार करूंक हाडतात वयगिनी. एक नवी गाडी घेतल्या उपरांत वाहन घेतल्या उपरांत देवूस तें सांबाळून दी म्हूण ती गाडी बेंजार करूंक हाडतात, आशिर्वादीत करूंक हाडतात. थंयसर याजक आशिर्वादीत करता, बेंजार करता. बरें, कांय सूख ना तूं. गाडी आमी घेवची कित्याक, वाहनां आमी घेवची कित्याक, एका जाग्यार तावन आनी एका जाग्याक तुर्तान तक्षण वेग्गीं पावयेत म्हणून. चलोवन गेल्यार बसार गेल्यार इल्लेशें लेट जाता वयगिनी. पूण विचित्र कितें गी पळया, गाडी घेवन देवा कडेन फस्ट मागचें आमकां एक गाडी फावो कर, गाडी फावो कर म्हण. मागीर देव फावो करता एक गाडी, बाईक जावं वा 4 चक्रांची गाडी जावं, कली जावं, फावो करता. मागीर त्याच देवाच्या देवाळा लागीं आमी हाडटा. पुणशेत गी, इगर्ज गी, कितेंय जावं दी, कोपेल गी, थंयसर ह्या जागात हांव आशिर्वादीत करून काण घेता. पूण नेक्स्ट आयतारा मिसाक येता आसतना 5 मिनटां लेट तीच नवी गाडी तुवें घेतिल्ली. कित्याक घेतिल्ली? बेगीनच एका जाग्यार हांव आनी एका जाग्याक, तूं ज्या जाग्यार हांव, तुज्या घरांत हांव, तुज्या फिरगजे घेवंक थंयच 5 मिनट लेट ब्रँड न्यू त्या गाडयेर. विचित्र न्ही? घरां आमची व्हडलीं आमी बांदता, घरां व्हडलीं आमी बांदता. आल्तार ल्हान, आल्तार ल्हान म्हळ्यार इमाज ह्यो ल्हान न्ही. आतां तुमी तुमचें घरच इगर्जे भशेन करीचें म्हण ना. आल्तार ल्हान आसल्यार म्हणना त्या देवाक दिवचो मान घरांत व्हडलो आसय. पयलीं आल्तारीची कुडां म्हण आसली, आतांच्या नव्या घरांत अशी सिस्टम ना, तुमी फाटी हाडची गरज ना. पूण देवाक त्या घरांत वर्तो मान दिल्यार, पयलो सांदो म्हूण दिल्यार भारी बरें. थोड्या पडी इगर्जेंत आमी मिसां दिता, घरच्या आल्मागी ह्या विशेष त्या सवां पासत. पूण मागोवंक आमी आसना मिसांत. विचित्र. कालाक सांगता गे म्हळ्यार आमचें काळीज खंयसर आसा. कित्याक जंय तुजें दिरवें आसा थंय तुजें काळीजय आसतलें म्हणली आयचीं उतरां सांगतात. जर तर काळीज देवा लागीं आसा तर आमी करची सर्व कामां एका रितीन पयलें देवाक स्तुती करचें तसली, मान दिवचें तसलीं जातात. नातल्यार केन्नाय देवाक सेकंड प्लेस ना तर 3rd प्लेस. फस्ट प्लेस म्हाका
म्हज्या बायलेक, म्हज्या घोवाक, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या घराक, म्हज्या गाडयेक, म्हज्या आस्तीक, मागीर देव. ती नवी गाडी घेतली म्हणलें पळय हांवें, त्या गाडयेर एक दीस पळण करतना एक्सिडेंट जालें म्हण चिंतया, जावन वचून मागया जालें म्हण चिंतया. जाल्ल्या तक्षणा थोड्यांक पयल्लो उगडासून इन्शुरन्स करेक्ट आसा गी ना गी म्हणून. मागीर वाचून उरल्यात की बापाचें पुताचें काडचें. पयलें करेक्ट डॉक्युमेंट करेक्ट आसात गी नात गी म्हणून पयले उगडासून खंय आमची मोत, खंय आमची काळीज. वेताना पळण आराम करतना बापाचें पुताचें म्हणून ओडलें काडटात. मागीर पयलें पेपर आसा गी ना पळयता हांव, आमी डॉक्युमेंटां सारकीं आसात गी ना ती पळयता. मागीर वाचून उरलें हांव की मागीर देवाक अर्गां दिवचें. पयलो उगडास कोणाचो तुमकां येता कश्टान सांपडातना. काम मेळ्ळ्या तक्षणा हांगा युवक युवती पुरो आसात, तुमकां पयलो उगडास कोणाचो येता देवाचो की हांवें पार्टी दिवंक आसा म्हज्या फ्रेंड्सांक. कोणाचो उगडास पयल्लो येता देवाक. तुमच्या जिणयेंत जर तर तुमी म्हत्वाचो जागो, प्रमुख जागो दिलो तर तुमकां तुमचो उगडास येना. पयलो येवचो देवाचो उगडास. कित्याक सांगता गी म्हळ्यार आयचें शुभ वर्तमान जेजू क्रिस्तान दोंगरार थावन प्रसंग केल्ल्याचो एक भाग जावन आसा. हाच्या पयल्याची थोडी शुभ वर्तमानाचे थोडे भाग अशे आसले. मागणें करता आसतना उक्त्यां तुवें मागणें करचें म्हणना, गुपीत वचून मागणें केल्यार देव आयकता. उपास करता आसतना मुस्कार बावल्लें दाखोवचें नाका, परजळीत आसूं दी मुस्कार म्हणून. कोणाक दान धर्म करता आसतना हेरांनी पळयचें म्हणल्या खातीर तुमी करचें नाका. आज त्याच प्रमाणे दिर्वी ह्या संवसारांत पुंजय नाका म्हूण सांगलांत. कित्याक म्हळ्यार सबार पोटी आमी करचीं कामां आसात. हांगासर आमकां शाबासकी मेळच्या पासत एक पडी नियाळ करून पळया. तुमी करचीं कामां, उलोवचीं तीं उतरां देवाक महिमा हाडटा ती ना ती म्हणून. तेन्ना तुमकां कळटलें तुमी खंय पुंजोवन आसात, तुमची इन्वेस्टमेंट खंय जावन आसा म्हणून. बँक बॅलन्स इन्वेस्टमेंट तें दुसरें, हें आनीक इन्वेस्टमेंट. तेका रिटर्न्स वेगळी येतात, यात संवसारांत येतात खंय. पूण हे रिटर्न्स मागीर सस्नीक जिवितांत आमी केल्लीं बरींपण, आमी केल्लें बरेंपण, बरीं कर्तुवां ती देवाक मात्र मानवचें तसलीं जावं दी. त्या देखून जेजू क्रिस्त सांगता उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक कळना जावं. म्हणजे परगट करीचें म्हूण ना, तुका तुज्या देवान पळयल्यार पुरो. तुका तुज्या देवान पळयल्यार पुरो. फारिझेव आनी सदुसेव उक्त्यान परगट करून तांची कामां करतले. देवाळांत नाणयो म्हणजे काणी घालता आसतना तो काणयेक सोडटा आसतना ठण्ण म्हण सावंड येयचें. सोडतीक सावंड येयल्यार भोंवतणी आसलेल्या लोकांक कळटा कितली व्हडली काणी घाला म्हूण. ती नाणी गळोवन सकयल वता आसतना तो डब्बो आमच्या बरी अशें नातुल्लो काणयेचो डब्बो, तो आनी एका रितीर आसलो असो करून इलिजारू टायप. थंयसर ती नाणी घालता आसतना टण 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 गळोवन वतेली खंय. चिंतया तूं एक पोटली भर अशी नाळी घालून सोडली थंयसर. आवाज व्हडलो येता. देवाक कशी जाली आमकां कळना गोत्तू ना. पूण तो आवाज आयकून फारिझेवांक आनी सदुसेवांक बारीस कशी. कित्याक भोंवतणी आसले लोकांना पळयतात ती नाणी पळोवन घेवन वा कितलो व्हडलो मनीस, कितली व्हडली काणी घाली पळय. ते टण्ण बेळ्ळ आवाज ताका मात्र आयकता. थंय देव आयकना, देवाच्या कानाक तो आवाजूच आयकना. कित्याक अहंकारान घाल्ली. आमी करचीं कामां, आमी उलोवचें तें उलोवणें देवाक मानवचें तसलें जायजें मोगाचें न्हू. त्याच आयच्या शुभ वर्तमानाचो एक संदेश जावन आसा. थंयसर परत उल्लेख केला दोळो कुडीचो दिवो. तूं कसो ह्यो संवसार देखतय. तुका देवान तें नवें वाहन फावो केलां, त्या वाहनाक तूं कशें पळयतय. एक वस्त म्हूण पळयतय गे, या तुज्याच जिवाचो एक कुडको म्हूण पळयतय. सबार जाणांनी आपली आस्त, आपलें बदीक, आपले पयशे आपल्याच जिवाचो एक कुडको म्हूण पळोवचो आसा. ना बा पयशे आज हांवें जोडले,
वय जोडूंकच आसात जायचे दिसपडचो ग्रास आमकां मेळाचे गरजेचें घर हांवें बांदूंकच आसा एका मळयेचें की 2 मळयेचें तुमकां सोडुल्लें कित्याक म्हळ्यार देवाक तुमच्या ग्रेस्कायेचो विरोध देव ना सगळो संवसार रचुल्लो देवाक तुवें घेवची ती लाखांची करोडांची गाडी कांय फरक पडटा गे तुवें बांदलें तें 3 बेडरुमाचें घर फरक पडटा गे तर कसलो देव आमचो जर तर ताका तें फरक पडतलें जाल्यार ताणें तुमकां आशिर्वादीत केल्ले पूण त्या व्हडल्या घरांत ताची व्हडल्यान स्तुती तूं करतय गे त्या नव्या गाडये मुखांत तूं तुरताना ताच्या पोंशेताकेन पावतय गे त्या जोडल्या त्या पयशांत तातूंत दान धर्म करतय गे भुकेच्या त्या लोकांक तूं तांची जतनकाण घेतय गे तें इम्पॉर्टंट तें इन्वेस्टमेंट तें पळयता जेजू क्रिस्त तें पळयता देव बाप तुवें जर तर तुजी गाडी तूं पळयतय आनी ती तुका आस्त म्हूण मात्र दिसता म्हजें स्टेटस म्हूण मात्र दिसता म्हजें गत्त म्हजें मान म्हूण मात्र दिसता जाल्यार तूं कोरडो तुजे दोळे दंपल्यात उजवाड ना काणोखांत तूं आसय जर तर ती गाडी लाखांची जावं करोडांची जावं घर 3 बेडरुमाचें जावं 2 मळयांचें जावं 3 मळयांचें जावं जर तर तें हांवें रावच्यो एक जागो मात्र आयच्या ह्या काळार मुखार हांव ना सासणीक म्हज्या बापाच्या घरा म्हाका कुडां आसात उडास दवरा जेजू क्रिस्तान सांगला हांव वेतलो आनी तुमकां थंय कुडां तयार करतलो जर तर थंय कुडां आसात जाल्यार आमच्या कुडांत आमी कुसचें कित्याक कलंब मांडटा म्हणजे ताकाच जर तर आमी आमच्याच कुडांत आमचेच पयशे मेजून आसाव आमचेच आस्त मेजून आसाव तर आमी कुसात घाल्ल्या एका वस्तू बरी आमकांच कलंब मांडटा आमीच शेळिल्ली बेळशेळ्ळी जाता हें एक रितीर पळोवचें आनी एका रितीर संबंद मोगाचे न्हू संबंद सबार जाणां आमी तुमचे सांगचें आसा फादर तुमी कोणायकी बोक्सूंक सांगा पूण त्या एका व्यक्तीक मात्र आमकां बोक्सूंक सांगिनाका म्हण दांत साबून सांगचें आसा बोक्साणें दिवंक तयार नात सगळीं मिसां आराधना आमी करता पुणशेताक आमी भेट दिता मागणें आराधना आमी करता 20 वर्सां आदीं भावा कडेन जाग्या खातीर झगडो केल्लो तो भाव आजुनी म्हजे कडेन उलयतना तशेंच आसा ताचें दुखी आमकां भोगाना ड्राय जावन गेलां काळीज इन्वेस्टमेंट हांगासर म्हज्या पेल्या लागीं पेलो म्हणटा आसतना पाकिस्तानांत आसलो तो टेररिस्ट न्ही तांचो मोग करूंक बारी सुलभ मिलाग्रिसाक तेदना पाथर मारलो आमी परत वचून तांकां पाथर मारूंक ना आमी बक्षिलें वैगिनी तांकां बक्षूंक बारी सुलभ हेर पंगडाच्यांक हेर जातीच्यांक तुज्याच भावाक तुज्याच भयणीक तुज्याच शेजाऱ्याक तुज्याच दोस्तीक तुज्याच इश्टाक बक्षूंक जाता गी ना बक्षिना आमी संबंद तुटोवन आसा तर तुज्या पेल्या लागीं तुजो संबंद तुटलो आसा जाल्यार तर देवा लागीं कसो तूं एकवटान रावूंक साध्य सासणीक सुखांत कशें तुवें रावूंक साध्य अंगा संबंद सारको तूं बांद राजी संधान अंगस कर तुजी काणेक थंयच दरवाटे लागीं सोड मागीर येवन बलिदाना बेटे म्हणजे जेजू क्रिस्त सांगता ह्याच कारणां पासत हांगासर तुज्या भावाक तुज्या भयणीक दुरसोन संबंद मोडून बापा लागीं आलेली वजाना म्हळ्यार कांयच जायना दरवी थंय पुजया म्हळ्यार फस्ट हांगा आमी सारकें जावंक आसा जर तर आमच्या पेल्या लागीं संबंद सारको आसा तर देवा लागीं आमचो संबंद सारको आसतलो आमी करची आराधना आमी करची सर कामां ताका मानवाल्लीं जातलीं नातल्यार सगळें व्यर्थ मोगाचें न्हू ही 2 संगती तुमी उगडास दवरा एक तुमचो संबंद तुमच्या जिणयेंत लाभच्या त्या ग्रेस्तकाये थंय आनी एक तुमच्या संगाताच्या तुमच्याच मनशां थंय तुमच्या संगात्यां थंय काजारी जोडे जावं भुरगीं आनी आवय बापाय जावं शेजारां जावं कुटुंबादारां जावं हांगाच सारकीं जाया तें तुमचें बेस्ट इन्वेस्टमेंट तुमी खंयच्या शेअर मार्केटीन तुमचो दोडो घालतात म्हाका कळीत ना खंयच्या बँकांत वा क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटीन तुमकां वाड मेळटा हायेस्ट म्हूण कळीत ना म्हाका पूण असलें तुमी कामां देवाक मानवंत तसलीं कामां केल्यार उडास दवरा देवाक मानवंत तसलीं मात्र कामां मनशाक मानवंत तसलीं न्ही इगर्जेंत एनावंस करचें दान दिरवें केलां म्हणून तें आमकां मायेत मात्र
देवाक ऑलरेडी कळयता तुवें दान केल्लें. देवाक मानवच्या तसलीं कामां मात्र करूंक जाय. उडास दवरया आसतना आमची जिणी चलयता आसतना घरा गेल्या उपरांत तुमकां टायम मेळ्ळ्यार एक घडी बसा, तुमचें सगळें जिवीत पारखून नियाळून पळया कशें म्हजो संबंद आसा म्हज्या पेल्या लागीं. उलोवणें बंद जालां गी. म्हाका म्हजे कडेन आसचे ते लॅपटॉप, मोबायल, गाडी, बंगलो, घर, हांवें घालची वस्तूर, म्हजो प्राण जाला गी, जीव जाला गी, वा ते ती वस्त मात्र ती वापरता. मनशाक हांव लेखतां, मनशाक हांव मान दितां. व्यत्यास आज उलटा जाला. आमी मनशाक वापरता, यूज करता आनी वस्तूंचो मोग करता. मनशांचो मोग करया, वस्तू खाली आमी वापरया, यूज करया. हे दोन संदेश तुमी उगडास दवरा. आमची जिणी भगवंताची जिणी बरी जातली. आमी सर्गार दिरवी पुंजयल्या बरी जातले. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पांयां धरी. नितळ जावच्या आशे आमची काळजां मेली. गे म्हाका तुजे लागीं पाती निर्भागी. उपकार सबार केलाय तुवें, येवन आमकां जिवीत नवें भेटयता वाज. जीवन आमचें उल्या बायला सवें. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पांयां तळी. नितळ जावच्या आशे आमची काळजां मेली. गे म्हाका तुजे लागीं पाती निर्भागी. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरस्पोरा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या तंत्रे बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेव. सृष्टीच्या रचणारा सर मनशांच्या तारका आपले परजे खातीर सांज उजे वाजान खतखतीत मोगान भेटयल्ले मागणे आनी कालतेपणाचे सादेन जिवीत तुका भोव मनवाल्लें. हे सशे गूण आमच्या काळजांत वाडय आनी नितळ निर्मळ काळजान ह्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. संतोष बरेत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या सेवका सांजुजे वसा पासोत आमी तुका दिन वाचताव. भावार्थाच्या आनी मागण्याच्या उजवाडान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो संगात जोडून कालतेपणाच्या आनी दुर्बळकायेच्या स्पिरितान जियेवन
तुवें ताका पवित्र सभेचो रक्षण जावन फावो केलोय. हे ताचें देखी बरीत परजळी जिवीत आमची काळजां क्रिस्ताच्या मोगान जळयता आनी ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां सर्गीचो आदार दिता. देखून वर्णूंक नजो जाल्ल्या आनंदान सर्गीच्या सरदुतां भक्तां सांगाती आनी सगळ्या तुज्या रसना बराबर व्हड उल्हासान तुजी स्तुती गायता. Servesfor tu Sergani somsa Varna tuja vaipavan Munch sergi tuka jai Munch sergi tuka jai Munch sergi tuka jai Servesfor acinavi Eka taka jai jai Munch sergi tuka jai Munch sergi tuka jai Munch sergi tuka jai. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसुंकव्याच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगुड परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरण तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा तुझ्या येण्यात सोम्या जेजू आमी पात्रता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पितमेचे साधले तुझे पळय सभेचो उडास कर आनी लिया आमच्या भगन बापा पिठा पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रीती मगान वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगा जमलेल्या आम्हा सुमेस्तांचेरी दया कर म्हूण आमी मागतांव. बगेवन मोरये देवाचे मये संगाती, बगेवन जुजे तिचो पती, बगेवन जुजे वास आनी धर्मदूत आनी चोर कळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, देव बाप आमचो रसनार जावन आसा, पूण रसनाच्यान की सड, रसनार म्हूण वळखोच्यान की सड जेजू क्रिस्तान आमकां पुरबायची वळख आमच्या देवा बापाची दिला. बाप म्हूण उलो मारूंक, आब्बा बापा म्हूण उलो मारूंक, त्याच बोगणान त्याच भक्तीपणान देवा बापाक आमी आमच्या बापा म्हूण उलो करया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडचो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रेस्वटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सौम्य जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेतय आनी राजवट चलयतय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सौम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाकाडतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाकाडतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाकाडतेले आमकां शांती दी. पळया मोगाचनो, ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी समेस्त भागी. सौम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडून म्हाका सांगतात सांबाळ. ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 152, ಗೀತ್ ನಂಬರ್ D23.
ये धनिया भर म्हाका मोगान तुझ्या ये सोमिया काळजांत ह्या मोच्या ये धनिया भर म्हाका मोगान तुझ्या जिविता खाणांक तूं आपयताय पातकी भावा भयणीक तुझ्या दैवीक हिंडांत एकवटायताय वेंचीक पावडांक तुझ्या ये सोमिया काळजांत ह्या मोठा ये धनिया भर म्हाका मोगान तुझ्या जिविता पिवन तुला भयताय अमर कुरपे झरीन तुझ्या कुडी आत्म्या गुप्ता भयताय स्वादीक येण्यान तुझ्या ये सोमिया काळजांत ह्या मोठा ये धनिया भर म्हाका मोगान तुझ्या ये सोमिया काळजांत ह्या मोठा ये धनिया भर म्हाका मोगान तुझ्या प्रार्थया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा या बागी दिसा तुझ्या पोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान दादोस केल्ल्या पासत आमी तुका अर्गां दिता आमी सेवल्ल्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तुझ्या एकवटान जियोवची तान आमच्या काळजांत सडय आनी जुजेवासाच्या परजळीत शिकवणे आनी देखी वरवीं तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकां करपा दी हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं संभ्रमिक आशिर्वादा पासत तकली बघया सर पदवेदार देव दयाळायन तुमचेर आशिर्वाद घालू आनी तुमकां सर वायटा विघ्नांतली निवारूं दैवीक शब्दाच्या उजवाडा वरवीं तुमकां भवार्थान भरवशान आनी मोगान तो भरूं आनी तुमची कुटुंबां जिणी बऱ्या करण्यानी सफळ करूं शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून बापाचे कुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गींच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो करूं आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवे सदांच आसूं वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार
मुगेचे न्हू ह्या पुणथळार सांजेचे वाज बापा मुखांतर बरेपण जोडूंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता आसतना तुमी भेटयले तुमचे शरीर आदे सुफळ जावन दीत म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा आनी आयच्या दिसाचें भक्तीपण चलन वेल्ले जावन आसात बाब मेलरॉय डी सिल्वा कापुचीन याजक फादऱ्याबानो तुमी आमकां आराधना मुखांतर जेजू सवें सांगातपण दिलें मीस आनी देवाच्या उतराच्या नियाळा मुखांतर आयच्या भक्तीपणाक आदार दिला आनी पाद्र्याब एप्रिलाच्या 30 तारीखेरच ताची याजकी दिक्षा ताका लाभली आनी हांव चिंता एक विशेष देणें देवान ताका दिला मस्तपटी शर्मा सांगतना आमी न्हिदता पुरासनेर येवचें न्ही गी पयस जावन पूण शेतांत येवन इल्ले विशव घेता पूण हांगासर पाद्र्याबान शर्मा सांगता आसतना सकाळांकी एक आकर्शीत कन्न दवरलें आनी सुरवेरच ह्या रितीर ताचें एक देवाचें उतर परगट करचें देणें म्हणटा आसतना मुखारी ह्या दिशेन मुखार वचून आनीकय चडीत लोकांक क्रिस्तांतें आकर्शीत करचें जिवीत देव तुमकां फावो करून दी म्हणून आमी आशेत आसतना मुखार पाद्र्याबानो बाप विकास तशें हांगासर जमल्या सर्व भक्तिकांच्या आनी तुज्याच मेळीच्या पाद्र्याबांच्या नांवान तुमकां आमी देव बरें कर म्हणटा आनी मुखल्या तुमच्या मिसावांत तुमकां सर्व जैत आमी मागता थँक्यू फादर कुमसाराक सांगातपण आनी कुमो करचे फरांगीपेट कोवेंताचे याजक बाप दिलराज आमचो मलगडो पाद्र्याब तशेंच नव्यान आयिल्लो फादर फ्रेडी ब्रॅक्स आमच्या फरांगीपेट कोवेंताक ते नव्यान आयल्यात पाद्र्याबानो तुमच्या सेवेक देव बरें करूं कांताराचें मुखेलपण घेतिल्ल्या मनेस सुप्रीम ताका सांगात दिल्ल्यांक व्हिडिओ रेकॉर्डिंग करच्या मनेस लायनल आनी तें डिवायन वर्ड चॅनलार प्रसार करच्या मालक मनेस स्टीफन मेंडीस आनी सर्व सिबंदीक देव बरें करूं सांजूचे वाज बापा मुखांतर तुमच्या वावराचेर आमी देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता मोगाचे सेवेरेपी रांदपाचें मुखेलपण घेतिल्ल्या जेजूचें पवित्र काळजा वाडो पांडिकट्टा वाड्याकारांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना जेजूवाज बाप तुमच्या वावराक तुमकां देवातोन आशिर्वादां दिवन दी येवच्या शुक्रारा मोगाची सेवा सांतेरेज एरमाटी वाड्याकारांक जावन आसा मोगाचे न्हू हांगासर रितीनी सेवा दिल्ल्या आनी दिवच्या पावस येता आसतना इल्ले चंडा मारुता मारता हांगा आमी वयर आसाव आनी हें पुसून नितळ करची हांगासर सकाळ येवन करची मनशां आसात तांच्याय बऱ्या सेवेक मिसाक रितीनी तयारी करच्या दान मिसांक घेवन कुमक करच्या स्टॉल पळोवची आमची सिस्टरां मिसा वेळार वचप आसच्या काणी एकठांवच्या दानारुपी पुणशेताच्या बरेपणाक कुमक करच्या आनी विविध रितीनी हाताक हात दिवन वावुरच्या सांजेचे वाज बापाच्या सर भक्तिकांक आनी सर्वांक सांजेचे वाज बापा मुखांतर देवाची आशिर्वादां आमी मागता आनी तुमच्या सर्वांच्या सेवेक देव बरें करूं म्हणटा कळवणी भलायकेची तपासणी करच्याक फादर मुल्लर होमिओपॅथी हॉस्पिटलाचे दाक्तेर हांगासर आसात ताचो फायदो आमी जोडचो बिल्ल व्हडलें ना 2 अक्षरां भितरच देखून पयशे चड जातात हांवें पयशे हाडूना फादऱ्याबान सांगलें आमकां गोत्तू ना तुमच्या पयशाक ताकीत थंयसर वखदां दितात कित्याक पयशे न्ही पूण थंयसर आयिल्ल्या लोकांक बरेंपण जायजे म्हणले तांची आशा आनी एक रुजवात ह्या थळार येता आसतना म्हाका केदाळे खोंकलीत हांवें मस्तपटी सांगलां म्हाका टीबी ना खाली खोंकली मात्र म्हणून कित्याक खोंकली काडचे पळोवन थोडी जाण पयस वेतात कांय बिडी वडुल्ली आसताली पाद्र्याबान म्हूण सांगून पूण ही खोंकली पूण त्या खोंकलेंत कांय जावना तशें फाटल्या सुमार 18 वर्सां जावन म्हजी खोंकली आसली कित्याक केदाळे पावस बदलल्या बरी म्हाकाय खोंकली येताली पूण हांगासर आयिल्ल्या उपरांत ह्या दाक्तेरांच्या होमिओपॅथी वखदान म्हजी खोंकली गेल्या पूण थोड्या पटी थोडे नडतात म्हणटात नेंगी फेस्ता गेल्ल्या कडेन एक आयस्क्रीम खाया फादर ल्हानशें खाया तांच्या समाधाने खावचें मागीर हांवें बगचें 5-6 म्हयने खोंकली काडची पूण त्या दाक्तेरांक हांव दुरसाना पूण कोण पळय बऱ्या मनान दितात देखून आतां घट्ट निर्धार कोल्ड ना तें घेना तरी की कोणायची भलायकी तुमकां करूंक तपासणी करूंक आसा थंयसर बरेंपण मेळटा तें बरेंपण आमी जोडया हरी एका शुक्रारा 10 वरार तेर्स 10:30 वरार कुमसारा 10:30 वरार आराधन ताचे उपरांत मीस नोवेन आनी सर भक्तिकांक जेवण
हप्त्यामध्ये पुनशेत उक्ते आसा, धार्मीक वस्तू खातीर स्टॉल उक्ते आसता. तुमकां मिसां या दान दिवंक आसल्यार दफ्तरांत थंयसर तुमी दिवी येता. मोगाच्यानो ह्या आमच्या पवित्र थळार बरेपण करच्याक बऱ्या मनाच्या मनशांचे सांगातपण हांगासर तुमी दिवनंत आसात. हांगासर जेवणा खातीर आनी तशेंच ह्या पुणतळाच्या अभिवृद्धी खातीर कुमक केल्ल्यांची नांवां उलो करता आसतना दाखचे नाका. तुमचें नांव उलो करता आसतना तुमी हे आदल्या हप्त्यान दिल्लें मिस जाल्ल्या उपरांत तांकां वाती दिवंक जायना. तांणी आज आयल्यार वात व्हरयेत. देखून कांय तुमच्या कुटुंबदारांनी दिला जाल्यार येवन तुमची मनाची वात आज मिस पेटयल्या प्रधान याजकातावन तुमी स्विकार करची. जेवणा खातीर कुमक दिल्ली दारून लसरादो बोरीमार 500 रुपये, नांव नाका आड्यार 500 रुपये. तशें दान दिल्लीं आसात दुजेपीन संतानीस राणीपुरा 500 रुपये, क्लिफ्टन डिमेल्लो मुंबई 1000 रुपये, डॉल्लास हिलरी गोम्स मुंबई 500 रुपये, विलियम सल्दाना आग्रार 1000 रुपये, लॉरिना जॉन गोम्स मुंबई 500 रुपये, ग्रेसी गोन्साल्वीस 500 रुपये मुंबई. ही आदल्या हप्त्यान दिल्ली. आनी आज दिल्ली आसात मिल्रेड कर्डोजा गोवा 2000 रुपये. कोणी आसा जाल्यार तुमी उठोवन येवचें. बर्नर्ड डिसोजा फजीर 500 रुपये. वडना वात वरिनातल्यार जजवाज बाप तुमकां दाराळ आशिर्वादा दिवन तुमच्या बऱ्या मनांक तुमकां सर आशिर्वादीत करूं दी. सांगात आज दोग नवे पाद्र्या बसात न्ही गे. ते एक व्हड जाल्लो पाद्र्या पयल्या पटी येवचें. आनी सांगात आज आमच्याच फरंगीपेट कोवेंताक येवन हांगासर सेवा दिवंक येतात. तांकां एक वात दिवची आमची संप्रदाय. देखून पाद्र्या बनो मोगान दिवची ती वात तुमी स्विकार करन खंयसरी तुमी आसल्यार तो वातीचो उजवाड तुमच्या जिवितांत तुमी वांटूंक देव तुमकां आदार दिवन दी. बाप विकास आमी सांगाता मेळून पाद्र्या बाग सांजुजे वाज बापाच्या नोवेनांक आमकां आमी तयार करया. दयेकन उबी रावया. सांजुजे वाज बापा ओगळा आनी मातुका कृपा मागोन दी बापा विज्ञान सांडी नाका. एक घडी बरोबर बसया. सांजुजे वाज बापाच्या भक्तिकांनी बरोवन घाल्लेलीं सर्व अर्गां आनी ते सावां ताच्या ह्या रेलिके समोर ताका आमी आतां भेटोवन दिता. ही सर्व आमच्या भक्तिकाची मागणी तो मानून घेवं आनी तुर्तान तांकां पावोवन दी म्हणून अशें आमी मागता. मेळिल्ल्या अर्गां खातीर दोग जाणांनी मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दितात. एकलो स्पर्ध्यांत जीक लाभल्ल्याक, 5 जाणां बरें काम फावो केल्ल्याक, तेगांची पिडा गूण केल्ल्याक, दोगांक परीक्षेंत उत्तीर्ण जाल्ल्याक, एकल्याक केस जडचे संपूर्ण रावल्ल्याक, एकल्याचो पांय दूख गूण जाल्ल्याक, तशेंच वेगवेगळ्या गरजां पासत मागतात. 5 जाणां भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत मेळच्याक, एकल्याक भुरग्याचें नडतें बुलोवणें तावन अलग रावच्याक, तेगांक परीक्षेक बरी तयारी करन बरें फलितांश जोडूंक, 5 जाणांक बेगीन विजा मेळच्याक, एकल्याक परगांवाक वचोंक, एकल्याक बरी सैरीक मेळच्याक, एकल्याक सैरीक गट जावच्याक, एकल्याक आशिल्ल्या चलये सांगाता काजर जावच्याक, एकल्याक बरो फुडार मेळच्याक, एकल्याक CA परीक्षेंत जैत मेळच्याक, 9 जाणांक बरें काम मेळच्याक, एकल्याक जिवितांत सारके निर्धार करच्याक, एकल्याक उद्यमांत अभिवृद्धी जावच्याक, 6 जाणांक
तांच्या मोगाच्या प्रत्येक जावन भुरग्यांक आवय बापायक भावा भयणींक बरी भलायकी मेळच्याक एकल्याक सुडाळ उलोवंक जावच्याक दोगांक आंगाची खरोज गूण जावच्याक एकल्याक किरेंटी तावन मुक्ती मेळच्याक दोगांची कोंकली एलर्जी अजीर्ण कराई गॅस्ट्रीक पिंपल आनी केस जडचे गूण जावच्याक एकल्याक गर्भकोशाचें ऑपरेशन बऱ्यान जावच्याक 4 जाणांक कॅन्सर पिडा गूण जावच्याक एकल्याक हात दूख गूण जावच्याक एकल्याक किडीन केल्लो पाय गूण जावच्याक एकल्याक कानाची पिडा गूण जावच्याक एकल्याक दोळ्याची दिश्ट पाटी मेळच्याक एकल्याक व्हडल्यान उलोवंक जावच्याक एकल्याक दुडवाची वाड बांदूंक साध्य जावच्याक एकल्याक साखरेची पिडा गूण जावंक एकल्याक दांत दूख गूण जावच्याक एकल्याक मोठाय जिरोवंक 5 जाणांक पाय आनी गांठी दूख गूण जावच्याक एकल्याक पेंगटाची दूख गूण जावच्याक एकल्याक पुरासाण आनी वाय गूण जावच्याक दोगांक थायरॉयड पिडा गूण जावच्याक एकल्याक BP गूण जावच्याक दोगांक राग आनी हट उणें जावच्याक 5 जाणांक मोतेक समाधान मेळच्याक एकल्याक घरांत मागणें आसच्याक एका जोड्याक भुरग्याचें देणें लाभच्याक एकल्याक दिल्लें रीण फाटी मेळच्याक दोगांक रीण फारीक जावच्याक 4 जाणांक आमाल पियोवणें सोडच्याक दोगांक कुटुंबांत शांती समाधान रास करच्याक एकल्याक आर्थीक स्थिती सुदरावन दोगांक कोर्टीच्या केसीतावन मुक्ती मेळच्याक एकल्याचो जागो नावार जावच्याक एकल्याक घरचे समस्ये परिहार जावच्याक एकल्याक लग्न कार्य बऱ्यान जावच्याक दोगांक क्रशेचेर आशिर्वाद आनी रोग निवारण जावच्याक एकल्याक बऱ्या मोलाक जागो विकून वेचाक एकल्याक जाग्याचे तक्रार सारके जावच्याक एकल्याक घर आनी जागो विकून वेचाक एकल्याक घराच्या कामाक रीण मेळच्याक एकल्याचें घरचें काम अडखळविणें बऱ्यान जावच्याक एकल्याक बरो जागो मेळच्याक एकल्याक BP वरवीं मेंदवांत जाल्ली बदलावण सारकी जावन नॉर्मल जावच्याक एका स्त्रियेची एलर्जी संपूर्ण गूण जावच्याक दोगांचे शुगर नॉर्मल जावच्याक दोगांक थायरॉयड गूण जावच्याक कॅन्सर किडनी पिडेतावन सुटका मेळच्याक जर्मनींत आसच्या एका चलयेक बरें काम मेळच्याक ह्या सर्व गरजां पासून मागच्याक आमी दिंबी घालया आनी एक आमच्या बापा एक नामान मरये आनी एक महिमा बापा मागण्या मुखांत्र सांजुजे वास बापाच्या मजतीन सर्गे बापाक भेटोवन दिवया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार नमान मरे कुरपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळीन आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तसो आनी सदां सर्वत्र आमेन. सांजुजे वाज बापाची लदेन सुमिया काकुतमची कर सुमिया काकुलतमची कर क्रिस्ता काकुतमची कर क्रिस्ता काकुलतमची कर क्रिस्ता ऐकमका क्रिस्ता ऐकमका क्रिस्ता दयेन ऐकमका क्रिस्ता दयेन ऐकमका सर्गींच्या देव बापा काकुलतमची कर देवपुता संसाराच्या तारोका काकुलतमची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुलतमची कर संतीसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुलतमची कर गोंयच्या बेनेबलीन जल्मल्ल्या सांजुजे वाज बापा आमा पसत विनंती कर आपल्या वय बापायच्या देवस्पणान वाडोवन येयल्ल्या सांजुजे वाज बापा आमा पसत विनंती कर दुबळीकायेची जिणी जियोंचो गुर्त जावं रित्या पांयांनी सगळे मिसांव काम केल्ल्या सांजुजे वाज बापा आमा पसत विनंती कर सगळ्या कॅनरान पवित्रपणाचो परमळ पाचारिल्ल्या सांजुजे वाज बापा आमा पसत विनंती कर श्रीलंका दगदवणेक सांपडलेल्या कथोलिकांची बिरमत पावल्ल्या सांजुजे वाज बापा आमा पसत विनंती कर मुरयेमायेचो सेवक जावन आपणाकच मुरयेमायेच्या हातान समर्पिल्ल्या सांजुजे वाज बापा आमा पसत विनंती कर
भिकाऱ्याच्या रुपार श्रीलंका वचून नासोन वेच्या कॅथोलिक बावडत जिवो केल्ल्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर कोंताचे भक्तीपणादान मरियमायेचो मोग आमच्या काळजांनी भरूंक प्रेरण दिल्ल्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर कश्टान संपडिल्ल्यांच्या गरजान पावोवन तांकां बुजयल्ल्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर देवाचेर भवार्थ धरून जिणेंत आयले सर कश्ट अनवार धैर्यान सोंसल्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर भुरग्यांक जल्म दिवचे बाग नातेल्या पासो देवा लागीं विनंती करच्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर भवार्थ सणून पयस केल्ल्या शेळयांक एका गवड्या कालिनांत हाडूंक वावरल्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर देवाच्या मोगाची गोडसाण चाकून सर्वांक देवा सरशी हाडूंक पेचडल्या सांजुजे वाज बापा आम्हा पसत विनंती कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले बगस आमकां सम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले दयनायक आमकां सम्या देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडतले आमची कर नोवेनाचे मागणे ये सांजुजे वाज तूं आमचो शरोती जावन आसाय आनी सर्गी जावन देवाची बेसवा आमकां वांटीत आसाय तुजें जीवन आमकां एक आदर्श तुवें चलयली वाट आमच्या क्रिस्ती जिणयेक मेलफांत त्याच वाटेन आमी चलच्या तुजें तावन प्रेरण घेता आनी आमकांच तुज्या गोपान समर्पिता सांजुजे वाज देवाच्या मोगान तुजें काळीज पेटतलें तुज्या जिणयेन देवाचो परमीत मोग तुवें बगलोय आनी तोच मोग हजारो लोकां मनशाक तूं सुटसुडीत जालोय अंकारान बुडोवन आपल्या जिणयेची वाट होगडयलेल्या सरशी तूं धांवलोय तांकां जिविताचें उतर प्रगट कर सक्रामेंत दिवंक देवा सरशी हाडले हे मिसांव करतना तुका पुरासण जाल्ली म्हणना कश्ट म्हणलें तुवें लेखलें नाय असलो स्पिरीत आमच्या काळजांनी किर्लात घाल देवाचें उतर प्रगट करूंक आमची काळजां उर्बेस कर पेल्याचे बचवे विशान चिंतूंक आमकां शिकय सांजुजे वाज गरबड्यांचो कश्टांत आनी पिडेंत आसलेल्यांचो तुवें विशेष मोग केलोय तांच्या गरजांक तूं पावलोय तांचे दुखां तुवें पुसली तांच्या जिणयेन नवो बरवोसो हाडलोय जेजूच्या ल्हाना बावंडाच्या मोगांनी सेवे शिवाय आमची जिणी संपूर्ण जावचें ना म्हणलें तुज्या जिणये मरिफात शिकयलाय आसता जेजूचे सारके दुर्बळ्या पिडेस्तां आनी कश्टांत येला तें पळोवंक आनी तांच्या सेवेक लागूंक आमकां प्रेरीत कर सांजुजे वाज ह्या संवसारी देवाचे हातेर तूं जावन आसलोय देवाची विशेष मजत तुजे सभे आसली आनी सबारांक देवाचो आदार मेळासो केलोय आज सर्गा राजांत देवा संगीत तूं आसाय थंय तावन तुजी मोगाळ दिश्ट आमचेर तुज्या भक्तांचेर घालून आसाय आमचें जीवन तुका उक्तें करता आमच्या जिणयेंतले कश्ट आनी दूख पिडा आनी बेजाराय तुज्या मुखार हाडटा आमच्या गरजांक तूं पाव आनी आमचे पासत देवा लागीं माग ह्या घडये ह्या म्हज्या गरजा पासत देवा लागीं विनंती कर हार्टाचें ऑपरेशन जावन आसच्या बेंगलोरच्या एका मनशाक बेगीनच बरी भलायकी मेळोवन कुटुंबांक ताणें फाटीं येवच्याक किडनी कॅन्सर ह्या पिडे वरवीं कश्टांतल्यांनी मागोवंक विचारलें कुटुंबांत समाधान नासतना घरांत घोव बैलां मदें समाधान नासतना आसची तांणी मागोवंक विचारलें मरेकार पिडेक वळख जाल्ल्यांक बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागलें जिवितान बरेपण जोडच्याक मागोवंक सांगलें ह्या सुमेस्तांक आनी आमच्याय गरजो सांजुजे वाज बापा मुखांतर देवाक आमी भेटोवन दिवया सांगाता म्हणया सांजुजे वाज देवाच्या मोगाळ विंगेतावन कितेंच पयस वचूंक आमकां सोडिनाका दुस्मनांच्या सर पासातावन आमकां राखून व्हर बावार्ता काडवेच्या संगतीक बली जावंक दिनाका जेजून दाखयल्या वाटेन चलोवंक मरियमायेच्या गोपांत रावोंक आमकां तुजो आदार दी अशें एक दीस ह्या आमच्या संवसारी पैना उपरांत तुजे संगाता देवाच्या सर्गीच्या घरांत ससनां जियोवचें भाग आमकां मेळाशें कर आमीन सोम्याच्या नावी आमचो आदार ताणे रचला सर्गनी संसार सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो प्रार्थुया सर्गींच्या बापा विविध तरांच्या दुखीक पिडेक कश्टांक आनी अडचणेक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विजमितां करून दाखयलां तेच परी तुज्या सेवका
सांज जेवासान आपले जिणी आनी मोडणान जायतीं आजापां करून तिस मोवाळाय लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत ओडून हाडली. ताच्या विनवणेन आमचो भावार्थ वाडय आनी आमची पिडा गूण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अनवरांतले आमकां निवार. हे घडये आमी उसारलेलो आनी उसारी नातल्लो विनवण्यो आमी तुजे मुखार दवरता. तुजी कुशी वयतर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. आज सांजू जेवासाच्या नोवेनाच्या दिसा ताका आमी मान करता. ताची महिमा आनी संतोष एका देवा थावन येता. तोच देव आपल्या आशिर्वादांनी तुमकां भरूं. सांज जेवासान विनवणेन सगळ्या पिडेंतले सगळ्या वायटांतली तुमी सुटोवन ताच्या देखीन आनी उजवाडाक जिविताच्या मेटांनी सलोवन तुमी वाडोवंक शेकी सेवे साकरेची मनशां जावंक तुमकां पवित्रत्म्याचें बळ मेळूं. सांज जेवा सर्गींच्या राजांत बापाच्या एकवटांत आमचे खातीर विनंती करता म्हूण सगळी पवित्र सभा संतोष भरीत आसा. तुमी सगळीं त्याच बापाच्या बसयल्ल्या घरांत भगवंतपणाचो मुकुट जोडून सासनाक संतोष भोगूंक फावो जावं. आनी त्यास सोडवणदारा देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय आसो. Papa
कृपा मागून दी बापा विज्ञान संडी नाका ओंकार पुत्रा सोवे अंकार मरी आशीर्वादी आमका सांसेवास बापा बघेवन कुसाचे कृवे न्यूरमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन